Welcome back to Ingwa News. Residents and stakeholders from Kursurem have renewed their demands for the town to be selected as the headquarters of Goa's proposed third district, citing its central location, railway connectivity, and existing infrastructure. ट्रीटमेंट प्लांट हँडल करता म्हळ्यार कुडचडेच्या लोकांनी म्हळ्यार गोंय क्लीन उरपाक व्हडली मदत केल्ली आसा आनी हाऊस टॅक्सूय ते भरता गार्बेज टॅक्सूय ते भरता. सो कुडचडेचो लोकांचो एक त्याग हांगा आमकां दिश्टी पडटा. बस स्टँड आसा, बस स्टँड सुसज्ज आसा, प्लस ताका तेंकूनच एडजस्टड 40,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ती ऑलरेडी काकोडा देवस्थान, काकोडा महादेव देवस्थान काकोडा हांच्या सौजन्यान ही जमीन सरकाराक ऑफर केल्ली आसा. म्हणजे बस स्टँड आसा, बस स्टँडा लागींच जमीन मेळटली अशें ना, पूण आमकां तेंय देवान दिल्ली आसा बस स्टँड आनी ताका तेंकून एडजस्टड 40,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. म्हणजे एक बऱ्यांतले बरे पार्किंग, बऱ्यांतले बरे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स हांगा येवं शकता. आनी 90/10 असो एक बिल्डींग आमची तयार जाल्ली आसा जाका 2 फ्लोर आसात. ज्या 2 फ्लोरां मदीं गव्हर्मेंटाची सगळी जी ऑफिसां आसा ती एकोमोडेट जावंक शकता. सो हातूंत भितर मागीर आमचे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, रवींद्र भवन आसा आनी एक्सपान्शनाचो विचार केला म्हणजे मुखाल्ली 50 वर्सांचो विचार केलो जाल्यार कुडचडे कडेन इतली जमीन आसा की ती फुडली 50 वर्सांचें विजन घेवन मुखार वचूंक शकता. हाज्या उलटे बाकीचे खंयचोय जागो आमी जर कन्सिडर केलो हातूंतले म्हाका दिसता 30-40% सुद्दां मेरिटोरियस पॉयंट्स त्या जाग्या कडेन ना. पूण हांव सरकारा कडेन मागतां कसलोच इमोशन्स, कसलेच पॉलिटिकल अजेंडा दवरनासतना जे मेरीट बेस्ड आसा, जे सगळे सर्वसामान्य जनतेक बरें आसा, जे आमकां जनतेक बरें पडटलें हाचेर विचार करून सरकारान निर्णय घेवचो. आनी म्हाका दिसता की सगळे पॉयंट म्हळ्यार तुमी न्यूट्रल टीम दवरात, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. तुमी न्यूट्रल टीम दवरात, लेट देम डिसायड ऑन वेरियस पॅरामिटर्स वीच आय हॅव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट आनी तांकां ताचेर डिसायड करनी आनी ताका एकच उत्तर मेळटलें कुडचडे. सो हांव ताका लागून मागतां की सरकारान आपली विवेकबुद्धी वापरची आनी कुडचडे हे कुशावती डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वॉर्टर्स अशें जाहीर करचे. देव बरें करूं. तसो बस स्टँडाच्या सायडीनच जागा आमकां एक मेळपाक शकता, 40,000 सारकी जागा मेळपाक शकता जर तर तेजेर विचार केलो जाल्यार. आनी जर तर तशें मेळत जाल्यार म्हाका दिसता आयज बस स्टँड लागीं जावप, तेजी सायडीन 40,000 जमीन जावप आनी तितून मदीं सगळी ऑफिसीस येवप आनी सगळे पार्किंग सोयी हे बरें जावप. त्या सायडीनूच हॉस्पिटल आसा, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा. म्हणजे एक आयडल प्लेस आनी सगळे डेव्हलपमेंटा खातीर लोकां सगळ्या खातीर म्हाका दिसता कुडचडे आयज जावप हे अत्यंत गरज आसा. आनी त्या खातीर सगळ्याचो लोकांचो हे आसा डिमांड आसा की कुडचड्यार हे हेडक्वॉर्टर जावचो म्हणून म्हणटले. आनी पयलीं बी आमी सगळीं जाण आसा ते आमी सीएमाक, आमची ऑनरेबल सीएमाक आमी मेळोन आयिल्ली आसा. त्या टायमार आमचे सगळे लोक कुडचड्याचे लोक आसले, सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे लोक आसले, प्लस आमचो आमदारय आसलो. आनी हो विशय आमी मांडीत आसा. आनी परतून बी तेजे खातीर आमी जो पर्यंत हांगा येना आनी जो पर्यंत हो आमचो प्रश्न सारको हे जायना तो पर्यंत आमी आमचो जो विशय आसा तो रिक्वेस्ट आमी करीत रावतले. आमचे कडेन सगळे तीन वे ऑफ हें आसात. रोडवे आसा, वॉटरवे आसा, रेल्वे आसा, वो कुडचड्यार आसा. आनी हें एक कशें आसा की आमी म्हणटा मडगांव आनी फातोर्डा तुमी पळयलां आसतलें. मडगांव जंक्शन जाल्लें आशिल्लें पूण फातोर्डा आयज आख्खी सगळी जे हें आसात, जी व्हडली व्हडली मातांनी साधनां आसा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सगळें फातोर्डा गेलां कित्याक तांचे कडेन जागा आशिल्लो. सेम केप्यां हांव म्हणटा की आमचे मामलेदार थंय आसात पूण जागो आमचे कडेन आसा. आनी म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान एनालायज केल्लें आसा आनी ते आमच्याच वटेन, आमच्याच फेवरान आनी ह्याच जाग्याक ते सिलेक्ट करतले अशें म्हाका खात्री आसा. जे इन्फ्रा आसा, जो जागो आसा, ताणें सांगिल्ल्या भशेन कुडचड्या इतलो जागो आनी दुसरे कडेन मार्केटान स्पेशली दुसरे कडेन कोणा कडेनूच ना. तिसरें गार्बेज प्लांटाचो इश्यू तुमकां खबर आसा ज्या प्रमाणे घेतला. सो हे सगळे जर तर गोश्टी पळयल्यो जाल्यार कुडचडे इज द मोस्ट आयडियल. आनी एक्चुअली आमकां हांगा एजिटेशन करपाक पडप न्ही, आमकां एक्चुअली डायरेक्ट आनी डिक्लेअर करप की कुडचडा इज सावथ गोवा हेडक्वॉर्टर म्हणटा ते कुशावती डिस्ट्रिक्ट थर्डाचे हेडक्वॉर्टर म्हणून. सो तें जर तर केल्लें जाल्यार आमकां कुडचडकारांक एक वेगळी उमेद येता आशिल्ली. पूण तें आज जायना. पूण हांव सरकारा कडेन मागणी करतां आमच्या सगळ्यांच्या वतीन की तें जावचें, जाता जाल्यार जाता तितलें बेगीन जावचें.